आमका नका आमका नका आमका नका आमका आमका सगळ्यांक सांगता जेन्ना आम्ही तुमकां उलो मारता फक्त टावरच न्हू असे काहीशे प्रकार जर पाड घालपाक येतले गांवांत तेका तुम्ही सगळे आम्ही सगळे जाण रावतात तुम्ही सगळे जाण खबीरपणान रावा जेणे करून आमची एकजूट तरी दिसतली जर तांकां फाल्यां भंय पडोंक जावो हे जेन्ना गांवांत वयतले बाबा आमी हे कृत्य केल्ले आहा अमानुष कृत्य म्हणपाचें तेका हे अमानुष कृत्य जे केल्ले आहा तेका लजेल हांगा पाय दवरपाक दिवपाचो ना इतलेच सांगता तुमच्या कडेन म्हाका तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो अशी आशा बाळगता आनी देव बरें करूं म्हणटा हे नीलकंठान आमकां गांवच्या लोकांक हे हेल्प करूंक जाय आयज ही महिला बसले कित्याक पडले हेंचेरी तुका वोटींग करूंक ना आयज थोडे भुरगे भियाता कित्याक आमचे जॉबाचेर येतले आमचे ह्यो प्रश्न पॉलिटिकल ना हे जाग्यार न्हू नीलकंठाच्या जाग्यार किरण सुद्दां आसलो न्हू तेका सुद्दां सोडचो ना हे तळेकाराची शपथ सांगता ना सोडचो आसलो तो कोणी आसलो आसलो किरण सुद्दां आसलो तेका सोडचो ना आसलो नीलकंठा सुद्दां सोडचो ना कारण आमी तुजे कडेन अपेक्षा धरलेली कितें फक्त आमकां टावर नाका आमी पॉलिटिकल बद्दल तुजे बद्दल कांयच उलोवंक नासले तुज्या अगेन्स्ट उलोवंक नासले आतां उलयना तुज्या अगेन्स्ट तू इलेक्शनाक राव वोटींग मारूंक जाय ते मारतले पूण तुका एकूच शब्द आहा तू जर टावर बंद करता जाल्यार कोणीतलो लोक तुज्या बरोबर आसतलो नाल्यार तळेकाराच्यान सांगता ह्या कोणीतलो लोक तुका वोटींग करच्या पयलीं 10 फावटी चिंततलो कित्याक हे थळांत कितें ह्यो राखणदार आहा ह्यो चिंतलेले लोक की तुका वोटींग करपाचें ना करपाचें आनी तू जर टावर बंद करता ह्या लोकां बरोबर रावता जाल्यार लोकूय तुका वोटींग करतले हांव तुका ह्यो शब्द दिता पूण तू जर लोकांक तर सपोर्ट करिना लोकां बरोबर तर रावना जाल्यार तुजी फुडली 2027 ची व्हडली मिस्टेक जातली आमच्या लोकांनी काय मागंक ना तुजे कडेन फक्त टावर नाका कारण आमी आमचे लायफ जगल्या कित्याक आयज केन्ना मरण येते नेम ना आतां एक माशक्तान येते पूण जे आमचे ल्हान भुरगे नित्य जन्मान येयलेले आहा व्हडले जाता तेंच्यांनी कितें लायफ जगतले कितें म्हणटले आवय बापायनी तेन्ना कित्याक टावर हाडूंक ना कित्याक आमचे आवय बापूय उगी रावले कित्याक लिपोन रावले कित्याक आमचे भुरगे लिपोन रावले ह्यो शब्द येतलो तेन्ना आमी कितें आन्सर करतले आमची महिला कितें आन्सर करतली आमी कितें म्हणून सांगपाचें आयज म्हाका कळना म्हाका हांव हो जालो हांवें राती मॅसेज घातलेली ग्रुपार म्हाका कळना हांव खूब हे हेतूनसून म्हाका हे जाता की म्हाजे कडेन चिंतून हांव म्हाजी तकली उडोवपाचो हो टायम येयल्लो आहा म्हणून म्हाका राती 2 सुमार भायर येता तूं न्हिदाना कित्याक मोबायलार कित्याक बसला पूण म्हाका चिंतून खरेंच सांगता मिडियाचेर म्हाका कळना जालें सीएमान तरी आमचें लक्ष दिवचें सीएम म्हणटा आपण सगळे गोंयचे लोक आहा तांकां आपूण सांबाळटलो आपूण पळयतलो तेंचे हांव सीएमा कडेन मागता हेजेर लक्ष दी हे आयज तुका तर टीव्हीन तर तुका बीजेपी जाय म्हणटा न्हू जाल्यार तूं टीव्हीच्या लोकांक लक्ष दी आमकां आपय आमचे कडेन मेळ नाल्यार तुज्या आमदाराक धाड आमचे कडेन लोकां कडेन नाल्यार आमकां तरी तुजे कडेन आपय आमी येता तुजे कडेन उलोवपाक आमी बसान रेडी आहा की बाबा डिस्कस करपाक रेडी आहा हांव मिडियाचो जावं लोकांचो चड टायम घेना सांगपाचें म्हटलें इतलेंच म्हाका तेंच्यांनी 15 दिसांची डेडलायन दिले 15 दिसांनी तेंच्यांनी सांगलां आमी टावर घालतले तुमचे कडेन जाता ती ताकद लायात तुमचे कडेन जाता इतलो फोर्स लायात हेजेर तुमी म्हाका सांगा कितें करपाचें तें तुमी सांगा तुमी म्हाज्या बरोबर आहात जेन्ना उलो करतलो तेन्ना तुमी म्हाज्या बरोबर येतली कोणी जावं म्हाजी आई सुद्दां गेले जाल्यार त्या टायमार तुमी महिला जावं भुरगे हांव पोटां वाजून उलयता पूण तो टायम येता तुमी आहात हात वयर करा तुमी आहात सगळे जाण हांव इतलेंच मागता तुमी सगळे हात वयर करून सगळे जाणांनी एकूच उतरान आमकां टावर नाका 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 हांव मागता तुम्ही सगळ्यांनी साथ दिल्याबद्दल पळय तुमकां हांव एका दिसा तुमकां आपयतलो आयज त्यांची मनमानी कशी चालल्या कोण तांकां पयशे दिता तांकां पयशे खावयता हांगा येता एक टावर घालता कळ्ळें तो टावर एक घातलो तेंच्यान पयले हांगा कोण जाग करिना आनी एक घालया फाल्यां कितें जातलें गव्हर्मेंट म्हणटा कितें ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ही तुम्ही बापायन तुमच्या इकती घेवंक ना सरळ चॅलेंज करून सांगता तुमच्या बापायन इकती घेवंक ना ही प्रॉपर्टी जी आहा ह्या गांवची आमचो ग्राउंड म्हणून आहा तुम्ही जे आता कितें करतात पळय न्हू तेचे मातशें सांबाळून रावा आनी जर तर हे टावर परत तुम्ही एक आमी पेपर वर्क करतले तुम्ही कितलो फोर्स लाया आमकां चॅलेंजूय मारून सांगलेले आपूण तो टावर घालून दाखयता म्हणून
तू टावर घालून दाखय आणि तुझे भवितव्य तूच पाड घाल. हांव सांगता तेका कोणाक ते कळटले कित्याक हांगासर कितें उरलेले गोष्टी सगळे पावता त्याच्याकडे. मागता तुमच्याकडे जेन्ना येणार ते उलो मारता कोणी गांवकारांक उलो मारूं न्ही की बाबा थंयसर अशे ते टावर घालून गेले की कसले प्रोजेक्ट फुडें येता जाल्यार तुम्ही सगळे जाण फुडें रावात. कित्याक आमी खंय ते कामान ते खंय तरी गेले कोण तरी एकटा ताका सपोर्ट करा मातसो की आमी आसतले सदांच आसतले आनी गांवचे हीत जर जपोवंक जाय जाल्यार आमी प्रत्येकाक सांगता प्रत्येकाक सगळे यूथ आहा थंय आमची जाणटी नेणटी बायलां आहात हांगासर तांकां सांगता गांवांत जर कितें बरें जाता जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा आसा. पण जर त्या गांवाचो विध्वंस करपाचो तुमी आहात न्हू जाल्यार आमी तुमच्या आयुश्यात ना आनी आसचे ना. आनी ह्या फुडें जर गांवचो आमकां अशें चिंतूकूच जाय न्हू जाल्यार हो टावर तर बंद जावपूच जो. सो आमकां जाव की तो ग्राउंड फक्त आमच्या कोलवाळकारांक लागून जाल्लो फक्त ग्राउंड जो. फाल्यां गव्हर्नमेंट कितें म्हणटलो ही आमची प्रॉपर्टी फाल्यां तो हॉटेल घालून सोदतलो पण उलयना म्हणटा आमची प्रॉपर्टी हे आमी खोपोवन घेवचे ना. आनी जर तर योगायोगान जर तांकां जर फोर्स करचोच आहा न्हू जाल्यार हे गांवकार साक्षी आहा सध्या आमी सगळो गांव फुडें रावतले आनी टावराक आयुश्यभर विरोध करतले. पळोवया तरी कितलो तुमी फोर्स लायतात ते. मामलेदार आयल्ली ती म्हणपाक लागली कितें ते लोक आसले पळय कोण येयले ते वयले लोक ते घाटी लोक कशे ते दाखोवंक लागले ऑर्डर की एका पयलीं उलयले सरपंचा कडेन आमचे उलयले ही पळय ऑर्डर आहा त्या कामाले ते काम करपाक म्हणाले काम करपाक आहा जाल्यार पळय म्हणाले ते करून एक काम म्हणाली. आमचो सरपंच परत वतान त्या जेसीबी कडेन ते आडवो न्हिदलो ते मातयेक फाटले फुडले दाव पळयता आनी बाकीचे आमचे जे कलिग्स आसले एक 15 ते पयलीं देवले जर ते चालू करता जाल्यार बाकीचे भुरगे आसले ते देवतले जाले. हेका लागून आमी सगळ्यांक सांगता तुमी हांगा जळलेले आहात अशेंच फाल्यां जर 15 दिसांनी थंयसर परत तेंच्यांनी हे दिल्ले 15 दिसाचो आमकां मुदत दिल्ली आहा तरी आमच्या सरपंचाक आनी आमचे कलिग्स प्रशांत म्हणा तेणी बी तेंचे कडेन मागले आमकां 1 म्हयनो दिया कित्याक हायतीक ते मागता ती 15 दिसांत जायना. 15 दिसांतले कितले दीस गेले आयज सोमार जर जालो फुडलो शेनवार येतार बंद आसता परत फुडलो शेनवार येता म्हणजे 4 दीस गेले 4 दिसांतले उरले 9 दीस उरतात भितर 9 दिसांत ते एक 9 दीस 10 दीस कितें उरतात तेतून काय ते आयटीआय लागतले करपाक ती फास्ट जायना. गव्हर्नमेंट धंदे कित्याक कित्याक हांव गव्हर्नमेंट आयज जे एप्लिकेशन पास दिवपाक दिलो जाल्यार जे हांवें करून बाबा तो करतलो म्हणून नासता तो ताका टायम लागता म्हणजे तेंच्यांनी 1 म्हयनो मागलो पण ती कशें तयार जायना 1 म्हयनो दिवपाक 15 दीस म्हण आज जशें आमी जमले पळय आमची कोलवाळ भाव भयणी सगळे कोण म्हाजे आमचे चुलते आसतले जावं कोण भावजे आसतले म्हाजे आनी हे भाव म्हाजे आसतले अशेंच तो टॉवर घालतले पळय जेन्ना आमचो सरपंच उलो घालतलो जावं कोणी सरपंचच घालूंक येचे ना जेका कोणाक पावलो की बाबा थंय टॉवर घालपाक ते येयल्यात काम करपाक जेसीबी काम करपाक तशें धांवून तशें थंय कितें काम आसा सांगपाचें मातशें येवपाचें तरच आमचे सरपंचाक जिवाक मातशें बरें दिसतालें आनी इतलेंच तुमकां सांगूंक हांव सोदतां. पूण तेणी आमच्या गांवांक लागून फर्स्ट टायम ही ट्राय केली की कितें तरी गांवांत येता वायट जाता तें बंद करपाचें आनी ताका तुमी सगळ्यांनी साथ दिलो म्हणून म्हाका चड बरें दिसता. आनी अशेंच ताका साथ दीत रावप आनी आमी ताच्या कडेन सदांच आसतले आनी अशीच तुमचे कडेन आशा धरता हांव तो उलो मारता पळय तेन्ना तुमी तेच्या बरोबर रावतले आनी हांव सांगता सदांच हांव रितेशा बरोबर सदांच आसतलो. असले जर बरे गांवांत जर काम करता न्ही तो हांव तेच्या वरसून सदांच आसतलो आनी अशेंच उगडास करा तुमी तो जेन्ना जेन्ना उलो मारतलो तेन्ना तुमी तेच्या फाटोफाट रावकूच जाय. कित्याक जाणा ह्या गांवचो हेतू आहा कित्याक हेचे पयलीं तेंच्यानी टावर घातलेलो आहा आनी आतां हांव दुसरो टावर घालता हाचे फुडें ते आनी एक टावर घालतलो कळ्ळें. तेन्ना पळय आतां हांव सरकार येयलो बीजेपी सरकार येयलो कळ्ळें हो आमचो आमदारूय आहा बीजेपी पूण तेजे कडेन कांय जायना. अशेंच फुडेंय जातलें कळ्ळें फुडेंय बीजेपी जातली आनी अशेंच कोण आयकचें ना आपणाक जाय ती मनमानी करतली. ही बंद जावपाक हो रितेश वारखणकार सदांच फुडें आसतलो आनी तेच्या कडेन मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन हांव तेच्या बरोबर तुमी सगळे उबे रावतले. देव बरें करत म्हणटा तुमकां सगळ्यांकूय हांगा येयल्या बद्दल आनी ह्या रितेश वारखणकाराक साथ दिल्या बद्दल देव बरें करूं. आमकां टावर ह्या जाग्यार नाका एक आसा तितलोच पुरे पूण आमकां सगळ्या भुरग्या बाळांक माल वयता नाल्लांक नाल माडांक नाल्ल बी कांय मेळना सगळी अडचण जाता. आमी एकटी घरान आसता भुरगीं आमची खंय तरी गेली जाल्यार आमकां जबाबदार कोण आसा तांकां. आतां जितली रेंज येवंक जाय मोबायलाक तितली येता भरपूर तुमकां येता आनीक कितली जाय रे आनी मिटरा कणकणी जर टावर घातले जाल्यार जातलें कितें आसलेली झाड पेड सगळे मरतले आमीय मरतली आमी मेल्यार जावं पूण आमची भुरगीं बारा करियर आहा न्हू आमचो फुडलो ती कितें करतली तेंच्यांनी चिंतूंक जाय न्हू. पूण आमकां न्हू सपोर्ट आहा आमकां सरपंचाक आनी आमी सरपंचा वांगडा सारकेच रावतली. आमकां हेचो मंत्र्या बिंत्र्याचे आमकां कोणाचे फावर नाका. एक्चुअली आमच्या गांवांत ऑलरेडी एक टॉवर आसा आणि हे परत घालून घेता हे आमकां कित्याक टॉवर जाय ह्या गांवांत
पळय प्रत्येक लोकांक हांगा आसा आतां आदल्या भशेन लोकांचें लायफ ना जो तो सिकपणान पडलेलो आसा कोणाक डायबिटीज आहा कोणाची शुगर वाडटा कोणाक प्रेशराचो आसा आनी हे टॉवर म्हणजे हे रेंजीन भुरग्यांक फाल्यां आमकां जाणट्यांक सुद्दां फाल्यां कसले तरी दुयेंस जावंक शकता भितून आनी हे टॉवर घालून हो एक्चुली आमचे जो कोलवाळेन जो हे आहा कॉम्प्लेक्स आहा त्या कॉम्प्लेक्सान एक चिल्ड्रन पार्क करूंक जाय आसलो सिनियरांक कितें तरी एक भोंवपाक कितें करपाक ती भुरग्यांक तेंच्यांनी आतां सिनियर लोक आतां वॉकिंगाक वयता थंय कितें तरी बरें अशें फॅसिलिटी करूंक जाय आसले पण हे टॉवर घालून जे आमचे रेंज येवन आमचें लायफ कित्याक पिड्यार करूंक सोदता हे पिड्यार हे आतां टॉवर घालप म्हणजे हे खरें म्हणल्यार एक वायट आनी आमचो जो सरपंच आहा तो हेच्या खातीर फायट करता आमी तेका सदींच फाटल्यान तेच्या आसतली आनी आमकां हे टॉवर आतां हेच्या फुडें आनी टॉवर बिवर नाका आमच्या कोलवाळीन खूब टॉवर जाल्या आमकां हेच्या फुडें टॉवर नाका